म्हजे फुड्यान आसा आमचो फामाद एके भाशेन इन्फ्लुएन्सर, तसोच ताजो एक स्लोगन आसा, एवरी डे इज अ गूड डे. तुमच्या मुखार बाब पेले. बाब पेले ग्लोबल रोमी लिपी अभियान एक चळवळ चलयता रोमी लिपी खातीर. आनी आमी आतां आमच्या आमदारा लागीं एक रेजोल्युशन दिलां, मागणी करूंक असेंब्लीन घालूंक रोमी लिपी रोमी कोंकणी इस्कॉलांनी शिकोवची म्हूण. तुजेर हाचेर मत कितें? रोमी कोंकणी ही इस्कॉलांक शिकोवपाची सारकी गरज. आज आमचे मिसांनी आमी कोंकणी रोमी कोंकणीन वाचतात. तेच परी आमचे तियात्रीस भाव रोमी कोंकणीच वाचतात. जायते पुर्वज आमचे रोमी कोंकणी वाचून ती आख्खे वर्ल्डाक फेमस केल्यात. आज हांव आमचे सीएमाकड मागता, तो एक एड्युकेशन मिनिस्टर आसा, हे असेंब्लीक तुवें हे आतां जाता ते असेंब्लीक तुवें ही पास करून आमचे तोळे मोगाद दी गोंय आहा तांकां सगल्यांक हॅपी करचें. जेन्ना आमचो फ्लोरेन वाज फातोड्डाचो, इफ आय एम नॉट रॉंग, तेन्ना आमी 14 वर्सांचे आसलेले आनी आमच्या गांवांक धाकट्यो जिप्यो घेवन पुलीस आमकांय बी धरूंक येताले. 14 वर्सां आमी ते टायमाक खुंयच्यान जिलां माड मळो हाय, मोशींग बोशींग मळो हाय ते हाड रस्ते ब्लॉक करून आमचे गोंयचे गांवचे बाणालेचे गांवचे लोकांक साल्वार केलो आसा. चोय 14 वर्सां देवान आमकां ते कामाक लागून इचूक काडलेले. सो सीएम बाब, आमी आमचे ओपोजिशन 8 आमदारां कडेन हें अपील दिलां आनीक 8+ तुमी ओले इते 8+ हें कितू 32 आमकां सपोर्ट करून हें आमचें गोंयची भाशाची नांव वयर काडची. एवरी डे इज अ गूड डे. थँक्यू बाब पेले. थँक्यू. देव बरें करूं तुका बाब. थँक्यू सर.